भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक आज हांव बरो दीस मागता. सुमी जेजूचे दराळ बेसांवां आनी आशिर्वादां सदांच तुमचे संगाता आसूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. मोगाचेनो, देव आमचे सवय सदांच आसा. तो आमकां सोडून घालिना. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना मस्त कश्ट दगदोणी येताच ती, पिडा शिडा आमच्या जिवनांत येताच ती. पूण कोण देवाचेर धैर्यान पात येता, विश्वासान मुखार सरता, ताका देव केदींच उणें करचो ना. मोगाचेनो, उतर अशें सांगता. फिलिपियंकाराक बरोवन सान पावलो अध्याय 4 वोळ 8 अशें म्हणटा. शेकी भाव भयणीनो, जें कितें सत आनी जें कितें मर्यादेचें, निर्मळ आनी नितीचें, मोगा पात्र आनी बऱ्या मोना पात्र, तशेंच उत्तम म्हणून लेखचें आनी होगळेक फावो जाल्ले तसलेचेर तुमचें गमन वरा. वय मोगाचेनो, आमी तवळ तवळ नेगेटिविटीच चिंतून रावता ना. देव आशेता की तसो हर एकलो भुरगो, ताचें हर एकलें भुरगें सदांच बरें चिंतप ताच्या मोतींत आसूं दी. देवा मुखार आमी कितेंय पातकी जावं दी या उणेपण आसूं दी, पूण ताचेर पातयेल्ल्या वरवीं आमकां बोगसाणें मेळटा. आमी जिविताचीं भुरगीं, आमी उजवाडाचीं भुरगीं आनी सम्याचीं भुरगीं जावन आसा. तशें आमी जियेसय मोगाचेनो. आमच्या जिवनांत कितें मर्यादेचें आनी निर्मळ आमी सदांनीत सांबाळूंक आसा. उतर अशें म्हणटा 2 कोरिंथियन्साक बरोवन अध्याय 2 वोळ 11. अशें सैतान आमचेर जैत व्हरूंक पावचो ना, कित्याक ताच्यो कुतंत्र्यो आमकां समेस्तांक कळीत आसात. मोगाचेनो,
हर एकल्या मनशाक देवान तसो स्पिरीत दिला. हर एकल्या मनशाच्या काळजांत ताणें तसो स्पिरीत घाला. त्या देखून सैतानाची कुतंत्रां खंयची सकट आसात, कशें तो आमकां वायटाक वडटा, कशें आमी वायटाक पडटा म्हणली जाणवाय आमकां समेस्तांक आसा मोगाचेर. त्या देखून सैतानाच्या कुतंत्रतावन पयस रावंक आमी सदांच मागणें करेसय. देवाचो सांगात आमी सोदी जाय. केदळा आमी देवा सांगातार रावता, निर्मळ आनी नितळ रावता, मनसुकायेचें जीवन जियेता, तशें जाल्यार खंडेस जावन देव आमचे सवें आसतलो आनी आमकां वाट दाखयतलो, आमच्या गरजेंत तो पावतलो. त्या देखून मोगाच्यानो सैतानाक कशें आमी मुखार रावयेत त्या विशयंत सांत पेद्रो आपल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 8 अशें म्हणटा. सैतान गरज घालच्या सिमा परें तुका ग्रासूंक तयार आसा. तुज्या बावार्थांत ताका मुखार राव. वय मोगाचेनो, जर तुजो भावार्थ घट आसा, जर तुजो भावार्थ तुका देवाचेर पातयेणी फुल दिता आनी खंडीत जावन ते पातयेणेन तूं जियेताय जाल्यार सैतान कितेंच करूंक शकचो ना. कितेंच तराची बोलावणी तुका हाडूंक शकचो ना. ताळणेचेर तूं जैत व्हरतलोय. त्या देखून असक्त म्हणलें तुका थंय जावन पयस वयतलें. खंडीत जावन मोगाचेनो मनशाक अनेक तरांची आळसाय, अनेक तरांचे निरासपण येता. कित्याक आमी मागता, सदांच आमी मागता आनी तूं कांय डावट ना. सदांच मागल्या उपरांत आमी थोड्या दिसा उपरांत निराश जाता. कित्याक म्हळ्यार आमी चिंता आमी मागल्लें आमकां मेळना. देव कित्याक म्हज्या मागण्याक खाण दिना, म्हाका कित्याक गूण करना, आजय म्हाका पिडा कित्याक, म्हज्या जिवितांत इतले सक्कड कित्याक वायट येता. हे सवालां तुज्या आनी म्हज्या जिवनांत सदांच येतात मोगाच्यान. पूण देव सांगता ताचेर भरवसो दवर. हे सैतानाची कुतंत्रां जावन आसात. तुका विबाडूंक, तुजें जिवीत पाड करूंक सदांच तो तयार आसा. मोगाचेनो आमचें जीवन एक लायनी परी, एक लायन. ती लायन सुरू जाता बी तावन आनी ती लायन एंड जाता डी म्हणसर. बी म्हळ्यार बर्थ आनी डी म्हळ्यार डेथ. आनी ताचे मदें एक लेटर आसा मोगाचेनो, तें जावन आसा सी. सी म्हळ्यार चॉयस. तूं कितें विंचताय ह्या संवसाराचे सगळी जाणवाय काण गेल्या उपरांत, संवसारांत तूं जियेल्या उपरांत कितें बरें आनी वायट तूं कितें म्हणून थक्कड तुका कळीत जाल्ल्या उपरांत, पवित्र वांजेल्या उपरांत, वाचल्या उपरांत तुका मेळटा ती जाणवाय. कितें बरें कितें वायट सक्कड जाणा जाल्ल्या उपरांत बुद्धवंत मनीस सदांच बरेंच विंचता. मर्यादेचें तो विंचता, निर्मळ तो विंचता, नितीचें तो विंचता, मोगा पात्र जाल्लें तें विंचता, बरें मोना पात्र जाल्लें, तशेंच उत्तम म्हणून कितें सांगतात तें सक्कड विंचता. वय मोगाचेनो तिमोथी म्हज्या पुता, उपरांत उतरांक सरीस जावन हांव तुका जबाबदारी ओपून दिता. विश्वास आनी नितळ काळीज तुजे थंय दवरून धैर्यान झुज म्हणून तिमोथीक बरोवन पयल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा. पयल्या अध्याय 18 आनी 19 वळींत हें आमकां वाचूंक मेळटा. वय मोगाचेनो पावलोन तिमोथीक जबाबदारी दिल्ली. तो म्हणटा ती जबाबदारी तुवें विश्वासान आनी नितळ काळजांत घेवंक आसा. वय मोगाचेनो जर आमी आमकां दिल्ली जबाबदारी, हर एकल्यांक तांची तांची जबाबदारी दिल्या. एक बरी आवय जावंक पुरो, एक बरो बापूय जावंक पुरो, या एक बरो आप जावंक पुरो, या व्हडली माय जावंक पुरो, या बरो एक भुरगो जावंक पुरो. हर एकल्यांक तांची तांची जबाबदारी दिल्या. ती जबाबदारी आमी धैर्यान विश्वासान मुखार सरन व्हरी जाय आनी धैर्यान झुजा जाय.
कित्याक केदाळा आमी निती खातीर झुजतांव तवळू देव आमचे सवे आसता. एफेसिकारांक बरोवन एफिशियन्सांक बरोवन अध्याय 6 वळ 17 आनी 18 अशें म्हणटा. बाचें देणें तुजें शिरास्तण म्हूण घेया. पवित्रत्मो दिता तें देणें म्हणजे देवाचें उतर जावन तुमची तलवार पवित्रत्माच्या प्रकाशान सचे सदन आनी दीस रात तिरसायणेन मागा. वय मोगाचेनो पवित्रत्मो आमकां सदांच वाट दाखयतलो. आमच्या जिवितांत निराश जाल्ल्या वेळार पिडे शिडेंत आमी खंतीन आनी दुखांत आसल्या वेळार आमच्या मोगाच्या मनशाच्या मरणा वेळार ह्या कितेंच अवघडां घडीत आमच्या जिवनांत जाल्ल्या वेळार देवूच आमच्या संगात आसा म्हणली पत्येनी आमचे थंय आसाच. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. जोखीम लाभले माये पवित्रता जियोचीने जेजू सोम्या दिलोय माये मारो मोये आमचे राणये तू आमकां भुरग्या माये मारो मोये तू आमकां भुरग्या माये मारो मोये आमचे राणये तू आमकां भुरग्या माये मारो मोये आमचे राणये तू आमकां भुरग्या तू आमकां भुरग्या माये. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें दू 8.5 म्हयन्याचे गुरुवार आसतना ताका थोडें स्कॅनिंग टेस्ट करूंक आसलें आनी तवळ ताचे स्कॅनिंगाची रिपोर्ट सगळें नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजें धू सदांच कळनासतना उसार नासल्ल्या. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आसलेल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या दुवेचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. गोवातावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवे सोफियांचे भायल्या गांवांत आसलो आनी ताणें भायल्या गांवांतावन गांवाक येवंक ताका मस्त कश्ट जावन आसलें. कितें ना कितें अडकळ ताका येवन आसली. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजें धू सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. मात्र न्हय, आमी सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी भाग घेवन आसल्या. आनी आतां देवाचे दयेन कितेंच अडकळ नासतना तो शाबीतायेन गांवाक येवन पावला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या फियांसेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुफोल जावचें ना.
आता आम्ही कीर्तन या आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निधाना. ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. रेजिना मास्करेनस म्हणली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 10th स्टँडर्डान शिकोवन आशिल्लो आनी ताणें ताच्या बोर्ड एग्जामान बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां जावन आसात. Psalm chapter 46 verse 7, Luke chapter 1 verse 37, Isaiah chapter 41 verse 10. ही देवाची उतरां हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्यां. मात्र न्हय, हांव सदांच म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं सदांच कळनासतना हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात तशेंच देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या पुतान ताच्या एग्जामांत बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 7, दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीच्या बाळशाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीचें बाळशें न्यूबॉर्न बेबी, ताका हार्ट बिटाची समस्या आशिल्ले आनी तो व्हड आमी सर्व कुटुंबादारांक कंगाल जाल्यां आनी तेदना आमी तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच कळनासतना त्या बाळशा खातीर उसार नाशिल्ल्यां. मात्र न्हय, आमी सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमच्या बाळशाक राखून व्हर देवा म्हणून देवाक उलो मारून आमी मागोन आशिल्ल्यां. आनी आतां देवाच्या दयेन थोड्याच दिसांनी म्हज्या बहिणीच्या बाळशाचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल येवन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी आतां बाळशें भलायकेवंत आसा. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या बहिणीच्या बाळशाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. बारूक चॅप्टर 6 verse 6, कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. मोगाळ भाऊ भयणीनो, आतां हांव मागोवंक आशेता. सदां न्हीत तुमी मस्त पिटिशनां घालतात. आयतारा दिसी मस्त पिटिशनां रिक्वेस्ट आमच्या ऑनलायनीर आमकां येवनूच आसतात. हांव ती सदां वाचतां आनी तुमचे खातीर सदांच मागता. आज म्हाका थोडी पिटिशनां घाल्लीं ती वाचूंक मन जाता आनी तुमचे खातीर हांव मागोवंक आशेता. कॅन्सराच्या पिडेंत वळवळच्या हर एकल्या म्हज्या भाव भयणीक देव जाता तितले बेगीन तांची पिडा गूण करूं दी, तांच्या जिवितांत समाधान दिवं दी आनी शांती दिवं दी म्हणून हांव मागोवंक आशेता. वय एका दुवेच्या मोतीक समाधाना खातीर एकली मागता. वय मोगाच्या न्हू, तिका न्हीद बरी येना, दुवे विशयान मस्त चिंतून आसा. असल्या म्हज्या भयणी खातीर हांव मागता आसतना देव खाकुळदार जावं दी आनी तिका उजवण दिवं दी. जाता तितले बेगीन तिच्या घरांत शांती समाधान येवं दी म्हणून हांव मागता. तशेंच ब्लड प्रेशर जाल्ल्यांक, पांयांची दूख आशिल्ल्यांक आनी पांयाचो गाय गूण जायनातल्यांक, विजाची समस्या आशिल्ल्यांक, कामाची समस्या आशिल्ल्यांक, घरांत सदांच झगडीं जाल्ल्या घरांनी हांकां मेस्तांक त्याच सर्वेस्परा देवा मुखार दवरून तुमचे खातीर हांव मागता. सर्वेस्पर देव तुमच्या घरांत शांती समाधान दिवं दी, तुमची पिडा गूण करूं दी
तुमचे थंय मोग मायपास वाडोवं दी आनी तुमचीं भुरगीं तुमच्या संतोशाक कारण जावं दी म्हणून हांव मागतां. तशेंच भुरगीं शिकनांत फुडारा विशयंत मस्त खंत करनासात, पांयांत उलोवप येता, गॅसाची पिडा आसा, तवळ तवळ आंगांत दूख येता, किडनीची पिडा, स्टोन जाल्यात, ब्लाडरांत स्टोन जाल्यात, पंक्रियस पाड जाला, ब्लड प्रेशर जाला, लिवर सुजला, गॉल ब्लॅडरांत स्टोन आसात, रिणांत आसात आनी काम अर्द्यार काम शिरकाला, काम सुकला आनी नव्या कामाच्या आशेन आसात. असल्या समेस्त येरादां खातीर हांव मागतां. सर्वेस्पोर देव आयच्या दिसा तुमचे सवय आसूं दी. तुमचे काळजाचे अत्रेक तो जाणा. तो तुमचे सवय आसून तुमी कितें मागलां तें खंडीत जावन तो दितालो. तुमचे सवय आमी समेस्त मेळोवन, आमचे पुराय टीम मेळोवन तुमचे खातीर मागता आसतना समाधान खाणगेया. खंडीत सर्वेस्पोर देव तुमकां बरें हाडटलो. तशेंच विविध गरजां खातीर मागिल्ल्या म्हज्या भावा भयण्यां खातीर हांव मागतां. निराश जावची गरज ना. आमचो देव आमचे सवय आसा. सर्वेस्पोर देव आमकां वाट दाखयता. तोच जेजू कुर्सार मेल्लो तो, ताचे रगत वारयल्लो तो, तोच जेजू ताच्या पवित्र रक्तांत तुमकां दोन नितळ करून दी म्हणून हे मागता. हे हांव मागणें करतां सर्वेस्परा देवा लागीं ताच्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. इस्रायल गांवांत 12 दिसांचे एक विशेष यात्रीक पैण आसतले. नोव्हेंबराच्या 13 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 26 तारखे पर्यंत 12 दीस विशेष यात्रीक पैण कंट्रीज आमी कवर करतले. इस्रायल, जॉर्डन आनी इजिप्त. सडीत म्हायते खातीर ह्या नंबराचेर तुमी संपर्क करा. 9082662636. परतून हांव कॉन्टॅक्ट नंबर उसारता 9082662636. There will be a Konkani Bible Convention and Healing Service on Saturday, 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 07474787870. I'll repeat, for more details, kindly contact 07474787870. Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th, 21st, शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेंशन आनी हिलिंग सर्वीस आसा केला. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर, नुएम, गोवा ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश आनी इंग्लीश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24, सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपोणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड.
कोडी अळतावन एकली बायन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका युरोप पिलिग्रिमेज टुराक वचोंक आसलें आनी थंय थंडी गांव आसले द्वारी म्हाका अस्थमा आनी गांठ्यो दुखी आसल्या द्वारी हांव कंती नासली आनी हांव भियेल्लीं. आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10, साम चॅप्टर 121 7 and 8. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान ही देवाची उतरां उसार नासलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी एवकरिस्तान हजर आसलेल्या सुवादीक जेजू मरेफात हांव शाबीतायेन युरोप पिलिग्रिमेज टुराक वचोन फाटीं आयल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजी सवे आसां, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. पालडकातावन एकली बायन एका बयनीची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचें भांगार 2 वर्सां आदीं भायर पडल्लें आनी ती देदेस्पोर जाल्ली. कितलें सोदल्यारी तिका तिच्या घरांत तें भांगार मेळनातलें. आनी तवळ तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी ती सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान आमी उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच आमी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागो नासल्यांव. आनी अचानक तिच्या घराचें काम सुरू जालें आनी तवळ तिणें क्लीन करूंक सुरू केलें आनी तेन्ना तिणें तें भांगार सोदलें आनी तवळ आमी तांणी डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लें देवाचें उतार आमी उसार आसल्यांव. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी तिका क्लीन करतना 2 वर्सां उपरांत तिका तिचें भांगार मेळ्ळें. येदे व्हडलें आजाप तिच्या जिवितांत केल्ल्या त्या दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 70 वर्स 1. देवा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांत हांव एकली बायन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो उजवो हात कठीण दुखतलो तेन्ना म्हाका कांयच काम करूंक जायनातलें आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. हांवें देवाचें उतार सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसलीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या उजव्या हाताची सगळी दूख संपूर्ण गूण जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या त्या दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सावचकाय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या भुरग्यांची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धाकट्या पुताक वॉमिटींग आनी लूज मोशन ताका स्टमक इन्फेक्शना द्वारे सुरू जाल्लें. तशेंच म्हज्या व्हडल्या पुताकी तें इन्फेक्ट जाल्लें आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां जावन आसात मार्क चॅप्टर 10 वर्स 52, साम चॅप्टर 107 वर्स 20, जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17, साम चॅप्टर 41 वर्स 3. ही देवाची उतरां हांव आनी म्हजीं भुरगीं सदांच कळनासतना उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या भुरग्यांक संपूर्ण पेकोनी फावो कर देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आसलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मरेफात म्हज्या भुरग्यांक दोगांयकी संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 52. जेजू ताका म्हणालो वच तुज्या भावार्थान तुका घूण केलो आनी तक्षण ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो.